संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानात संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानात सोबे गीत रचून गाया आमची गादी रोचोया तारी करून दाखोया सर्वेस्पराच्या मानात संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मानात संतोषान हे गीत गायता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. देवा बापाचो मोग, जेजूची शांती आणि पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आज आमी खास करून ही आमची गोंयची भूंय राखूंक वावर करतात त्या आमच्या भावां आनी भयणी खातीर मागुया आनी ती आपखुशेन जाय तो आपलो वेळ काडून आपली ताकद वापरून हो वावर करतना तांकां जाय तें सोंसचें पडटा. देव तांकां राखूं आनी सांबाळूं आनी आपल्या बेसांवांनी भरूं. गोंय सांबाळची जबाबदारी फकत तांची मात्र न्हय, आमची. कित्याक देवान हो संवसार रचलो, तो भाटकार आनी आमी मुणकार, आमी सगळीं मुणकार. मुणकाराची जबाबदारी कितें? भाटकाराची जमीन सांबाळपाची. म्हणटच जायते फावटी आमी चुकता. आमच्या स्वार्थाक लागून आमी आमचेंच पळयता. ह्या आमच्या पातका खातीर ह्या मिसांत वांटो घेवच्या पयलीं देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आमची पातकां वळखून घेवया. काळजान थान दूख धरतल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोव. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समूर्तीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्यात. तुजी आज्ञा पाळून सासणांच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आगेव प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरवात. दारियुस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा 6व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा आगेव प्रवाद्या उद्देशीं शेआलतिलाच्या पुताक झरोबाबेलाक, जुदाच्या ओदिपोतीक आनी महायाजनिका जोसुयेक, जेहोसादाकाच्या पुताक सोर्वेस्पोराचें उतर अशें पावलें. दोळबारांचो सोर्वेस्पोर अशें सांगता. हो लोक म्हणटा, सोर्वेस्पोराचें मंदीर नव्यान बांदूंक आजून वेळ पावूंक ना. आनी आगेव प्रवाद्या उद्देशीं सोर्वेस्पोराचें उतर अशें पावलें. ह्या घराच्या गोठाण जाल्लें आसतना तुमी बऱ्या बऱ्या घरांनी रावपाचो वेळ हो.
तर आतां दोळबारांचो सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमचे सवें कितें गात घोडलां तें चीत दिवन पळयात. तुमी खूब ओंपलें पूण भोव थोडें लुंवलें. तुमी जेवतात तरूय तुमचें पोट सारकें भरोना. तुमी पियेतात पूण केन्नाच दादोशी जायनात. तुमी न्हेसतात पांगुरतात पूण तुमकां ऊब मेळना. वावराडी आपले जोड पिंजलोले पिशवेंत घालतात. तुमचें जिवीत कशें का चल्लां ताचेर बारीकसाणेन नदर मारात. म्हणटच आतां दोंगरार वचून लांकडां हाडात आनी मंदीर नव्यान बांदात. तेन्ना तें म्हाका मानवतलें आनी थंय म्हाका मोहिमा मेळटली, उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब आपले पोरजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. आनेकदां म्हणुया, आपले पोरजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. सर्वेस्पोराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेंत घोणघोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुद्दो आनंदान उल्हासूं. जबाब आपले पोरजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोव. कित्याक सर्वेस्पोरान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब आपले पोरजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. आपणाक मेळोल्या जैतान भोक्त संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सोरपोटून ताची स्तुती करूं. तांच्या ओंटाचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हांतू ताच्या भोगतांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब आपले पोरजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Sorvespora, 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 जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचोना बगर म्हजे वरवीं. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. हेरोद रूप उपराजान घडटालें तितलें आयकून घुस्पलो. कित्याक कांय जाणां जुआंव मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला अशें म्हणत. दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तरी हेर आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुआंव ताचें सीस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर, आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्त.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी तर कोणाचो मोग कोत्ता जाल्यार खूब पाटी सुरवात अशी जाता की भायल्यांत तो कोण तें कोण अशे आमच्या मनांत विचार आसतात. पूण तितलेच उपकरना. आमी थोडो तोकस येवंक जाय आनी फुडें येवंक जाय, सरोंक जाय तांकां वळखोवच्याक. तेन्ना आमी मातशीं घाबरता, कितें जातलें, कितें जावचें ना. पूण आमचे मदें खरोच तर तांचे पासत मोग आसत जाल्यार आमी फुडें सोदतल्या आनी ती कोण पळय ती तांकां समजूंक लागतल्या. हे भाशेन हेरोड उपराजा सगळें घडोवंक लागलें. कित्याक लागून घडोवंक लागलें? कित्याक जेजू इतलो फामाद जाल्लो की ताचे विशीं तो सगळें आयकतालो. जेजूची उतरां इतलीं बरीं आसलेलीं, तांच्या अधिकाऱ्यां भाशेन न्हय, फारिसेवां भाशेन न्हय, तांच्या लेवितां भाशेन न्हय, तितलेंच न्हय, उतरांच न्हय, पूण कोरण्योय आसलेल्यो. त्योय सगलो लोक ताचे कोरण्या विशयी उलयतालो आनी ताचें नांव खरेंच गाजलेलें. तर तो ताका पळोवंक चिंतता, कित्याक लागून? तो कोण तर? हांवें तर जुवांक ताची शीस कातरलेली. तो तर घडीक आयलो जायत. आतां म्हाका भिरांत लागता, कित्याक हांव जाणा की ताका हांवें हे भाशेन मारून रोयलो. हांव जाणा आसलेलो तो देवाचो बरो मनीस म्हणून, देवाचें उतर परगडटालो आनी आमकां आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक तो आमकां आपयतालो. हें सगलें आयकोन खुशाल जातालो, पूण भियेतालो, कित्याक तो हांव कितें कोत्ता पळय तेंय म्हाका सांगतालो पातका विशयी. तर आदींच तो पातकाक भियेतालो आनी आतां आनिकूय भियोंक लागलो, कित्याक दोबरदायेन ताणें पातक केलें. न्हयच तो आपूण पातक करतालो, पूण ताका कोण सांगतालो पळय ताकाय ताणें काडलोलो. आतां जेजू आयलो जाल्यार हो कोण तर म्हाका आतां हें सगळें म्हजें पातक दाखयतलो? पळयात म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, असलो अणभव आतां मोगाचो जेजू सगळें घडटा. जेन्ना आमी जेजूशी येता तेन्ना आमी कोण पळय तें आमकां समजोंक लागता. आनी आमी कितें करता? पातकाक आडायता. पातक तें दिवचें आसतना ताका एकदम वेंग मारून रावता, दुसऱ्यांक काडटा, पूण पातकूच आमी घेवन बसता. अशें आमचें सगळें जावंक फावना. आमचें पातक आमकां कळ्ळें म्हणटच आमी पातका विशयी देवाचें बक्षण मागूंक जाय. आमी खालतेकायेन वय म्हज्यो चुकी जाल्यो, हें सारकें जावंक ना म्हणून हांवें कबूल करूंक जाय. आनी तितलेंच न्हय, ताच्या आदारान आमी तें बदलूंक जाय. आनी देवाचो मोग कोत्ता म्हणून जाल्यार तितलें उपकरना. देवाच्या घराचोय आमी सांबाळ करूंक जाय म्हणून पयले वाचपान आमकां सांगलां. म्हळ्यार तुमी बरे भाशेन जियेतात, पूण जियेतात खरी, पूण केन्नाच दादोशीनात. कित्याक लागून? कित्याक तुमी पयलो वयलो स्थान देवाक दिवंक जाय, देवाचें सगळें तुमी करूंक जाय, तेन्नाच की तुमकां आनिकूय दादोसकाय मेळटली. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ही आमी मनांत दवरया. आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां आपयता आमच्या पातकांत रावंक न्हय. जेजूचो संबंद आमी घेता जाल्यार आमी खरेपणी पातकां वेळ आमचें जिवीत ताचे बरोबर जिवंक जाय. आनी जियेली म्हणटच तो कोत्ता पळय तें आमी करूंक जाय. आमी जाणो कशे भाशेन ताणें देवाचें मंदीर शुद्ध निर्मळ केलें. चिकण सारकें करिनासलें, तितून तांकां भायर आयले, धांवडायले. ते भाशेन आमी हांगसर आयलीं म्हणटच नितळ निर्मळ काळजान आमची भक्ती आमी करया आनी देवाची सेवा न्हयच येवन पूण हें मंदिरूय आमी पळोवंक जाय. तर थोडो वेळ आमी ओगेळपणांत रावया, हात जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचें सगळें आसा, येता, आमकां दाखयता, आपलें उतर आमकां परगडटा.
तें उतर आयकोन आमचें जिवीत त्या प्रमाणे आमी सारूंक जाय आनी ते भशेन जियेत तर आमी खरी ताची भावां भयणी जावंक लागतल्या आनी ताचे कुडीचे खेरीत किरकोळ सांदे आमी जावन जियेतल्या. आमेन. भेटोवणेच्या वेळार गीत घेवया C25 पेज 39. Mogal Bapa, Ketumanu, Etam Gele, Orune Pon, Taltan Kalchi, Vitau Galu, Tukatam Che, Ehin Urpun. म्हज्या भावा भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेचे आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर उकाळी आनी सर उथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण प्रगटतां. थीर बरवशान ताच्या मैमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूठ परगटुया. सुम्या जेजू, तुझे मरण आमी संगमताव, तुझे पुनर्जिवनपण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदरी गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पती भाग्योन जुजे, भाग्योन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियोंक आमकां ताचे कृपेची गरज आसा. ती कृपा आमकां लाभूंक जेजून शिकयलेलें मागणें आतां आमी भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे धर्मसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येता आनी राजवड चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. जीवन जाल्ल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. क्रिस प्रसादा वेलार गीत घेऊया D36 पेज 67. Jesu तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काजा भरून पाय. जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काजा भरून पाय. प्रीती मोगाचा तोय माते पण होस्ता. प्रीती मोगाचा तोय गोया होस्ता. जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काजा भरून पाय. जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काजा भरून पाय. दया करून तुमचे दोळे धांपून घेयात. जीवन जेजू आमचो स्वामी, आमचो सोडवणार आमच्या काळजांनी आयलेलो आसा. ताका आमी आर्गां दिवया, ताका वाखाणुया. आमच्या जिवितांत आमी सदां जेजूक पयलो वयलो जागो दिवंक, ताचो खरो पाटलाव करूंक, ताची सेवा करूंक, ताची कृपा आनी आदार मागुया. तुज्यो आज्ञा आमी जतनायेन सांबाळच्यो म्हूण तुवें फरमायलां. तुजे नेम पाळच्या मार्गार म्हजीं पावलां थीर आसून दीत. मागुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमचे असतकायेक लागून परतून परतून आमी पडतांव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां बेसांव दिवं, राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक जेजूचे शांतीन आतां आमी वचुया. देवाचे उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुमच्या इंतेसांवा खातीर मागात. आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सक्ता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणता. आमेन. तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं फादर. शेवटाक गीत घेऊया E13 पेज 85.
पुता वाकाणी पवित्र आत्म्या रोजनाराक मोहिमार्ग आपणायली ताची भुरगीं वाकाणू ताका सदां
चेक.
आमी गीत घेवया A37 पेज नंबर 20 वंदन तुका. सुर्गीच्या बाबा वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोग ओळखून आयकून दिता, तुजो सोद आयकून तयार आसा. तुजो मोग ओळखून आयकून दिता, तुजो सोद आयकून तयार आसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोळा भाव भयणो, आजच्या वाचपांनी जेजू आमकां देवाचेर नदर मारूंक आपयता. देवाचो मोग मितमेर नासलेलो. सुर्गींची सुकणीं, जनवरां दास्ती घेनासतना जिवीत जियेतात. कितें खावंक जाय, कितें न्हेसूंक जाय तांकां कांयच पडोंक ना, कित्याक देव तांकां न्हेसयता, खावंक दिता. देखून इस्रायलायत जे सुदेव गुलामपणांतले भायर काडून हाडले तेन्ना, परतून तांच्या देशान आयले, इस्रायलान आयले तेन्ना आपआपलीं घरां बांदूंक सुरू केलें. आनी देवाचें मंदीर, देवाच्या घराक तांकां पडून वचूंक ना. देखून तो प्रोफेत जेरुबाबेल राजपालाक उलो करता देवाचें मंदीर बांदूंक. आनी सगळ्यांक जुदेवांक म्हणटा, मी तुमचे कडेन जाता ते भाशेन देवाचें घर बांदात. देवा खातीर न्हय, तुमच्या खातीर. देवान तुमकां सुटकेचें जिवीत दिलां, इतलें तुमकां दिलां. तो देव मंदिरांत आमी वयता तेन्ना देव आमकां मेळटा. इतलें व्हडलें मंदीर सोंपेपणें मनशाक मेळना. सो देवाचें व्हडलें देणें. सो आमचें जिवीत देवाचेर नदर मारून आमी जियेलें जाल्यार स्वर्गींचें जिवीत अनुभव देवान बसयला. तो आमच्या बरोबर सदांच आसा. आनी शुभ वर्तमानान हेरोद राजा कोण ताका सांगलें, जुआंव दातार पुनर्जीवन जावन आयला, मिलाग्रो करता. कोण सांगलें ते कोण आदल्या कोरांतलो बाकणार जीवन जावन आयला. कोणें म्हटलें एलायजा. सो हेरोद पातशें म्हणटा तो कोण, तें ताका जाण जावंक जाय आसलें. सो आमी जेजू आमकां कोण, मोगाचो देव, मोगाची आवय बापूय. तर हे प्रश्न मनान धरून फावो ते बरी आमी सन वांटो घेवचे खातीर आमचे पातकांचें दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवन सदां जांक पार मरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोव कोण पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणे दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदां कोनवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगळ्या काळजान उतरेकून
सर्गींचें सूख आमी जोडशी कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. Amen. अकयस प्रवादाच्या पुस्तकाची सुरवात दारूस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा सव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा अगया प्रवादी तर आतां दोलबारांचो सर्वेस्पोर अशें सांगता. तुमचे सवें कितें कात घोडलां ती चीट दिवन पळयात. तुमी खूब ओंपलें पूण भोव थोडें लिवलें. तुमी जिवितान तरी तुमचें पोट सारकें बरो ना. तुमी पियेतात पूण केन्नाच दादोशी जायना. तुमी न्हेसतात पांगरुतात पूण तुमकां ऊब मेळ्ळो ना. वावराडी आपले जोड पिंजलोलें पिशवेन घालतात. तुमचें जिवीत कशें कात चल्लां ताचेर बारीकसायेन नदर मारात. म्हणटच आतां दोंगरार वचून लांकडां हाडात आनी मंदीर नव्यान बांदात. तेन्ना ते म्हाका मानवतले आनी तुंय म्हाका मोहिमा मेळटली. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी. आपले पोजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. सगलीं म्हणुया. आपले पोजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. सर्वेस्पोराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांच्या सोयबेन गुणगुणून ताची किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूंक दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाचे पुद्दुओ आनंदान उलासूं. सोबाब आपले पोजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजूं. कित्याक सर्वेस्पोरान आपले पोजेचो मोग केलो. डुलोबायेन धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. सोबाब आपले पोजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. आपणाक मेळ्ळोल्या जोयतांक भोगती संतोश बरी जावं आनी कुशालकायेचे उलास सोडूं. देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. ताच्या वोंटांचेर आसूं. देवाची वाखाणी हातून ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. सोबाब आपले पोजेचो सर्वेस्पोरान मोग केलो. उद्गार. जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोद उपराजा गोडटालें तितलें आयकून घुस्पोल्लो. कित्याक कांय जाणां जुवांव मेल्ल्यांतलो जिवून जाला अशें म्हणत. दुसरीं एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तरी हेर आदल्यांतलो कोण एकलो प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो जुवांव ताचें शींस हांवेंच तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर. आनी ताका काशा पळेवूंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो,
शुभ वर्तमानान आयकलां हेरोद आंतिपास हो व्हडल्या हेरोद बादशाहाचो दुसरो पूत आनी हेरोद आंतिपास हो दारून क्रूर काळजाचो पातकी मनीस जुआंव बाप्तिस्ताक तांची वेशी मारलो तरी पश्चाताप ना करता ताका बरी नींद लागनासली खबरो आयकल्यो ताणें कोणें ताका सांगलें एलायजा परतून आयला म्हूण कोण आदल्या कोरांतलो प्रोफेट बाकनार आनी कोणें म्हटलें ताका जुआंव दातार परतून जिवन जावन आयला मिलाग्रो करता जायतो लोक ताच्या फाटल्यान वयता सो हेरोद बादशाहाक प्रश्न पडटा तो कोण हेरोद बादशाहाक पुनर्जिवनपणांत मानतालो देवाचेर ताका बावार्द आसलो पूण तरी आसतना आपल्या कर्तृत्वाची पश्चाताप करून बोक्षां मागून ताका नासलें जुआंव बाप्तिस्ताक ताच्या बायलेन ताका बोनकुणीन घालूंक लायलो आनी ताचे धुवेन ताचें शीस कापून ताका जिवेशी मारूंक सांगलें कित्याक हेरोद ताच्या भावाच्या बायले घेवन गेलो आनी लग्न जालो हे सोत सांगलें देखून जुआंव दाताराक जिवेशी मारलो तो ताका दिसलें आतां जुआंव दातार पुनर्जीवन जावन आयला भियेलो तो खबर आसली हो जुआंव दातार एक सात्वीक मनीस सांत मनीस म्हूण आनी ताचें आयकतालो तो पूण ताचे बायलेची आनी दुवेची आयकोन ताणें ताचो जीव घेतलो तर हो मनीस मिलाग्रो करता दुयेंतींक बरें करता समाजा भायर घातल्या मनशांक परतून समाजान हाडटा देंवचार काडटा तर हो कोण प्रश्न पडलो ताका आमकांय प्रश्न आसा देव कोण आमकां आमी देवाच्यो मिलाग्रो आमी अनुभवल्यो आसतल्यो जायतीं बेसां आमकां मेळ्ळीं आसतलीं तरी आसतना देव आमकां कोण आनी थोड्यांक देव आमचो मोगाळ आवय बापूय आमचो सोर पदवेदार देव आनी आमकां सासणीक जिवीत बासयलां तर हो भावार्थान आमी आमचें जिवीत जियेवलें जाल्यार ह्या संवसारांत सर्गीचें राज बांदूंक आनी सासणीक जिवीत अनुभवूंक आमी वावुरतले हांव आमी गीत घेवया C14 पेज नंबर 34 देणी आमची देणी आमची भेटो वाटो आमची काळजां तातूंत घालता आमची आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला मनशाच्या वरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं कोनवळ्या देवा आमी तुका ओपता तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे जावं तें आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी व्हांवती झोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दां वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी स्वासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावाताचो गूर परगोचुया जेजूचे मरण आमी सोमरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लिओ आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सिमिया आमच्या आदारी गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन झुजे बागीवन धर्म दोता सर्व काळी तुका मारवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी
सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार खाकलुतीन स्वरपातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली. जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत हांव सेवूंक येता म्हज्या जोडटी आनी कास थाळीना जावं पूण तुज्या काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच देवाची कुडीक शिली भलायकी संसाराचे आनी पाप मोहब्बत काडटली. दिवं. आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्र्यान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत घेवया D38 पेज नंबर 68 सोम्या जेजू ये ये. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजात रावूंक ये आमच्या काळजात रावूंक ये बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सासणांक दोशी येवसण जाले आमचे मोदे बिराड करचे. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजात रावूंक ये आमच्या काळजात रावूंक ये मनशा सैमान कातो जालोय चक्रा रुपान दिश्टी पडलोय आमची पातकां काळोड वयताय शांती तुजी आमकां वाटाय. हाचे वरवीं आमी देवाचो मोग ओळखूंक पावल्या की आमचे पासो जेजून आपलो जीव दिलो
तशेंच आमी आमच्या भावा भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बाबा, आमच्या आत्म्यांच्या तशेंच कुडीच्या सर्व वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समारंभून तातूंत आमकां वांटो मेळटा, तशेंच सरकार ताच्या वैभवान तूंय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस सावेराक मागणे. सान फ्रांसीस सावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वागांटा. आमेन. आमी गीत घेवया. F21 पेज नंबर 95. संवसारांत वचूंक जाय. आयकल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या भोसणान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी आवर्तान सदांच कोरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरून यो.
a kind request. Car number GA06D 8827 is asked to park to the opposite of the lawn where it is been parked. GA06D 8827. Likewise, GA08M3789. GA07L3507. GA07L6377. Kindly park to the lawn opposite. I kindly request owner of the car number GA08M3789 to kindly move the car from the parked area. GA08M3789.
Glory and praise to our God, page 41, A90, A90, page 41. Glory and praise to our God. A90, page 41. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. We, the daughters and sons of Eve, who build the valleys and plains, praise the wonders of God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He makes to those who trust in His ways. They're right behind. Brothers and sisters, please come forward, except those who have children. Please come forward. Thank you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Grace and peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. There is a saying related to priests, how they should celebrate the Holy Eucharist. The priest should celebrate as if it is his first Mass or his last Mass, or it is the only Mass. This saying is attributed to Mother Teresa, and others attribute to John Paul II. Doesn't matter who said this, but the message is the most important. If it is my first Mass, I will celebrate it with all devotion. If it is my last Mass, I will do the same. And if it is the only Mass, I will do the same. This saying is also applicable to you who participate in the Mass. You must participate in this Eucharistic celebration as if your first Mass in your life. Or it is your last Mass. I don't know whether I'll be alive tomorrow. I am ready even to die right now. Or it may be our only Mass. We may not get another opportunity to attend Mass due to various reasons, sickness, accidents, various reasons. Therefore, today we enter into this Eucharistic celebration as if it is our first Mass, our last Mass, and it is our only Mass. Many a times we come to Eucharistic celebration sheer out of habit as a ritual. Therefore, let us ask God to pardon us. I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done
and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who founded all the commands of your sacred law upon love of you and of our neighbor, grant that by keeping your precepts we may merit to attain eternal life through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Haggai. In the second year of Darius the king, in the 6th month of the first day of the month, the word of the Lord came to Haggai, the prophet, to Zerubbabel the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua the son of Jehozadak, the high priest. Thus says the Lord of hosts, this people say the time has not yet come to rebuild the house of the Lord. Then the word of the Lord came by Haggai the prophet. Is it a time for yourselves to dwell in your paneled houses, while this house lies in ruins? Now therefore thus says the Lord of hosts, consider how you have fed. You have sown much and harvested little. You eat, but you never have enough. You drink, but you never have your fill. You clothe yourselves, but no one is warm. And he who earns wages to put them into a bag with holes. Thus says the Lord of hosts, consider how you have fed. Go up to the hills and bring wood and build the house, that I may take pleasure in it, and that I may appear in my glory, says the Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm, our response. The Lord takes delight in his people. Altogether. The Lord takes delight in his people. Sing a new song to the Lord, his praise in the assembly of the faithful. Let Israel rejoice in its Maker. Let Zion's sons exult in their King. Response. The Lord takes delight in his people. Let them praise his name with dancing and make music with timbrel and harp. For the Lord takes delight in his people. He crowns the poor with salvation. Response. The Lord takes delight in his people. Let the faithful rejoice in their glory, shout for joy and take their rest. Let the praise of God be on their lips. This honor is for all his faithful. Response. The Lord takes delight in his people. Kindly rise for the gospel. Our Savior Christ Jesus abolished death and brought life through the gospel. Alleluia, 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 alleluia. The Lord be with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord.
Herod the Tetrarch heard of all that was done by Jesus and was perplexed, because it was said by some that John had been raised from the dead, by some that Elijah had appeared, and by others that one of the old prophets had risen. Herod said, John I beheaded, but who is this about whom I hear such things? And he sought to see him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Today, tomorrow, and day after tomorrow, the first reading is from the prophet Haggai. Haggai is one of the minor prophets. Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, and Daniel are the main prophets. Others are all minor prophets. Prophet Haggai prophesied before Christ 520 BC in the southern kingdom of Israel called Judah. The northern was called Israel, the southern was called Judah. At that time, Zerubbabel was the governor in Judah, and Jehoiakim was the high priest. The context is the people of Israel from the captivity of Nebuchadnezzar came back in different groups at different times and settled down in Palestine. All didn't come. Most of the rich people got used to that life because 50 years they were as captives. The middle class and the poorer lot came back. And with enthusiasm, they started to rebuild the temple of Solomon. It was destroyed by Nebuchadnezzar. For the initial years, they had a lot of enthusiasm. And then the enthusiasm decreased. And they were busy building their own houses. In this context, God sends prophet Hezekiah. He prophesied only for 3 months. And through him, the Lord God told the people that they have to rebuild the temple. You are living in comfortable houses, but my house is incomplete. Complete it, God says. Surely, the physical structure is very important because we need a place for worship. But more than that, we are the temple of God. And that's what St. Paul tells the Corinthians. Your body is the temple of God in which Holy Spirit resides, he says. So it is not sufficient. We have a nice building, and most of the time we say the church looks very nice. Church may be very nice. What about the people who come there? Are they also holy people? The church is holy because it is consecrated to worship God. It is not a dance hall or for functions. Unfortunately, in some churches, other things take place which should not take place. For instance, release of a book. Earlier days, release of cassettes, DVDs, and all this were done. That's not the right place. That is not the place. That should be done outside the church or in sacristy. Church is meant for prayer and for worship. So when God says, build the temple, what he was trying to tell the people of Israel is, so that you can come to the place of worship.
In the second reading, we heard Herod the Tetrarch. As I have said about 2 months ago, this Herod the Tetrarch is the son of the Herod the Great. When Jesus was born, the Magi came. They could not see the star, so they come to Jerusalem and meet King Herod. And then they were told that Jesus is born in Jerusalem. That was the Herod the Great, and he is the one who killed all baby boys below the years of 2 years out of jealousy and out of fear. His sons were also called Herods. But in today's reading, the Herod is Herod the Antipas. And he had beheaded John the Baptist because his wife, it was actually his brother's wife, he married, and John objected to that. When your brother is alive, you cannot marry your brother's wife. Out of jealousy, Herod had put him in the prison, and when Herodias' daughter Salome came and danced and asked for a gift, this Herod beheaded John. And now he is frightened because he heard about Jesus. And many said, one of the prophets has come back to life. Some said he is Elijah. Some said John the Baptist. So probably when he heard the name John the Baptist, this Herod the Tetrarch got frightened because he had murdered John the Baptist. And today's reading says he wanted to see Jesus. He could have gone and met Jesus, but he didn't go. He waited till the passion of Jesus. Pilate sent to Jesus to Herod, because when Pilate came to know Jesus is from Galilee and Herod the Tetrarch was ruling Galilee, he sent him there. His guilt troubled him. Therefore, he wanted to know more about Jesus. He wanted to meet him. Is it enough that we only meet Jesus? We come to church. Is it enough? No. Is it enough we take part in the Mass? No. Is it enough we read the Bible? No. We have to live the message of Jesus, because it is the living word. Jesus is not just a mere person, not a great person. He is our Creator, our Lord, He is our Savior. He is the center of our life. From Him we came and to Him we return. He is the source of our life and meaning of our life. Therefore, today let us ask for the grace that we may have the experience of Jesus. And you may say, is it possible? Yes, I have so many books and testimonies where people of other faith who didn't know Jesus at all, and they had the physical encounter with Jesus. Let me give you one. In the 20th century, in Pakistan, there was one young girl called Gulshan Fatima, born crippled. She could not walk. From a rich family. Her mother died when she was a baby. But the mother took the promise from the father of Fatima that he will not marry once again and will take care of this little baby. And he promised, and he took care. He took her all over the world to all the doctors. Nothing happened. Finally he said, let us go to Makkah, Medina,
there Allah will cure you. They go there. Nothing happened. Discouraged, they came back. Finally, Fatima's father died. She was the youngest among the siblings. She wanted to commit suicide. And she has to pray, why am I alive? And nobody helped her to commit suicide. And in such desperation, she was there. One night, she says, Jesus comes to her with his apostles. And she saw with the white robe. She closed her eyes and he told her, I am Jesus. And he said, Gulshan Fatima, stand up. She was nervous. She said, how can I get up? She said, I am crippled. He tells her, Gulshan Fatima, stand up. She stood, walked, and fell at the feet of Jesus. And that vision disappeared. She danced in the room. This is at night, 3 o'clock. Then she became a Christian, changed her name as Gulshan Esther. Her family wanted to kill her. Therefore, Jesus saved her. She went to England, and everywhere she preached what Jesus had done in her life. And about 3 years ago, she died. You want to know more about it? There is a book called The Broken Veil. The book is available. Tiny book. Available at St. Paul Sisters in Panji. A powerful testimony of a Muslim girl who had the experience of Jesus. Let us pray for brothers and sisters that we may have such an intimate experience with Jesus so that our life also may change. Pray, my brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Receive with favor, O Lord, we pray, the offerings of your people, that what they profess with devotion and faith may be theirs through these heavenly mysteries, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift.
since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim, Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for all, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, and Philip Neri and Simeon, our bishops, and all the clergy and all your people. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us address our Heavenly Father in the words of Jesus, our Savior. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever.
Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the risen Lord be always with you. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we who have been called to the supper of the Lamb. Lord, I am Not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to life everlasting. Amen. Make me a channel, page 122, D51, page 122, D51. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me sow your love. Where there is injury, a part of love. And where there's not faith in you, oh Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only love. And where there's sadness, ever joy. Oh Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. I am the good shepherd, says the Lord. I know my sheep, and mine know me.
Let us pray. Graciously raise up, O Lord, those you renew with the sacrament, that we may come to possess your redemption, both in mystery and in the manner of our life, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever and ever. Amen. Let us go in peace to experience the presence of risen Jesus in our life today. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Pray for your intentions. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Good morning. In moments like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands.
आमच्या काळजान जियेतल्या जेजू तुका आर्गां मोहिमा वाखाणणी आनी आमच्यान ही वाखाणणी तुका पूर्णपणे दिवंक जायना बगर आनी फकत तुज्या आदारान तुज्या कृपेच्या आदारान जेजू आमचें जिवीत सगळेंच तुजेंच पूण तुवें तें आमचे कडेन दिलाय तुका तें ओपून दिवच्याक तेन्नाच की आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक तुज्या जिविता सारकें आमी जियोंक लागतलें हांव पूण ही कृपा तुवें आमकां दिल्या खरी पूण आमी आमच्या आपलेपणानूच जियेता आनी भितरल्यान आदले चाली प्रमाणे आमचें जिवीत आमकां आदले भाशेन सोडून दिवंक जायना आदले आमचें सगळें आसा तितलेंय आमी धरून ह्या वेळार आमचें जिवीत तुजे बरोबर साधना खरी पूण भितरल्यान आमी बंदखणीत आसलेले भाशेन जियेता आमकां तें केन्नाय दिसता आनी खूब फावटी तें दिसना जशे भाशेन जेजू तूं जेन्ना इस्रायलांत तुजें जिवीत जियेतालोय तेन्ना हेरोड भियेतालो तुका कित्याक ताचे भितर त्यो भिरांती आसलेल्यो पयले सुवातेर जोन बाप्तिस्तान ताका सांगलेलें तूं पातकान जियेताय म्हणून आनी ताका तें बरें लागूंक नाहल्लें ताका लागून तो काडूंक सोदताना ताका बंदखणींत घाल्लो आनी ताका संदी मेळ्ळे उपरांत ते भाशेन घडलें ताका तणेन काडून उडयलो पातक ताणें दवरलें पूण पातकाक लागून आतां जेजू तुजें सगळें तो आसलो तेन्ना तुका भियेतालो कित्याक ही आदली भिरांत ताचे मदें आसलेली ती बोगोर बोगोर ताका त्रास दिताली हेच भाशेन आमच्या जिवितान खूब वस्तू ज्यो भितर आसात त्यो आमकां त्रास दितात तुजे सुरशी आमी येता पूण तुजें उतर आयकून आमी भिरांतीन भायर वता तुजे सुरशी रावना आनी खूब जाणां हे भाशेन जियेतात तितल्यांकूय आयज आमी तुजे सुरशी हाडटा तुज्या मोगान तांकां भरून तांचें जिवीत तूंच भितरल्यान बदलून काड हें आमचे कडेन जायना जावंक जाता पूण जावंक दिना हे भाशेन भितरल्यान आमचें जिवीत आसा जेजू तें सगळें तुका आयज आमी दिता पयले सुवातेर आमचें जिवीत आनी आमी जितली शुद्ध निर्मळ जाता तितली दुसरी जावंक लागतली कित्याक आमच्या आसण्यांत तांकांय सगळें बरेंपण फावो जाता कित्याक आमी सगळीं जाणां तुजे बरोबर जियेता ह्या वेळार आमी दोळे धांपया आनी साश्टांगी पडून खरेपणी जे भितरल्यान आमचें सगळें ही पातकांची चाल आसा ती आमी जेजूच्या ताब्यांत करया आमची चिंतनाची उलोवपाची करण्याची चाल आसा ती सगळें भितरलें जेजू सगळें दवरया आनी जेजूक तें समोर पळोवया गे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन दोळे उक्ते करया जेजूचेर आमचे दोळे लावन ते थिरावया आनी थिरावन तेची किरणां आमचे सगळें आमच्या दोळ्यांनी येवन भितर शिरोन आमकां ती नितळ निर्मळ करता तें आमी अणभवया थोडी घडयो हे भाशेन आमी सारया
स्वत मानता स्वतमंतान देवा सोडविदार बापाक स्वर्गार आणि तुमेच्या असणारा आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या रक्ताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्याक सांभाळलो हाकवार मरे रायचो मोलो पोस पिलात ताणी कोस सुचले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आणि ताका निखिपिलो तो मेल्या मरे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार सोडलो सोड पवित्रात देव बापाच्या उजव्यार बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मुसरी करूंक येतलो स्वत मानता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो आयतार पातकाचे भोगसवणेक कुडीचें जेवण पण सदांचे जिवीत आमेन. आमेन. भावार्थ बोरवासो प्रितीमोग हे 3 आत्मीक गुण अदीक खोलायेन आमी सायबण मायन जशी जियेली त्याच बरोबर भाग्यवन फ्रांसिसावेर भाग्यवंतीनास सांत जुजेवास आनी सगली हेर सांत भक्त तेच भाशेन आमी ते जिवंक तांचे कडेन मागया तांचे कडेन विनंती करया आमी खोलायेन आमचें जिवीत जेजूच्या सोबे बरोबर सांगाता सादच्याक आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमांमध्ये कुटुंब बलिले सर्वेस पोच ठाय जाव उस्त्र्यामध्ये सुदैव पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाते नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटुंब बलिले सर्वेस पोच ठाय जाव उस्त्र्यामध्ये सुदैव पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाते नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटुंब बलिले सर्वेस पोच ठाय जाव उस्त्र्यामध्ये सुदैव पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाते नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आनी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नमान तुका देवाचे चोडू पुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राय आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू वगैरे मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा
ओ स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय असा ओ स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय असा ओ स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय असा ओ स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूज जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वोर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मादिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें चिकुस्यांत आसल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या तळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमच्या बापा सुर्गीच्या नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटाव गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगचितांव तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां ती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां ती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरेस पोरच्या डायसा स्त्रिया मध्ये सदो आनी सदोचा पूज जेजू भगवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमेन. आतां सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमच्या उज्यांतली स्वर्गार सगळ्यांत करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोकरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता
ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगडे पुताक जोल्म दिलो आनी ताका खणावळीत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाबा तूं स्वर्गार आसात, तुजें नांव जावं पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवन तुजी कशी जशी सगळ्या जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमच्या बोगचिता तशीच तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Năman Maria, Crupen Murale, răspuns te sau, străm tot în sodor, în sodoi put Jesus. Băgător Maria, devace mai, apa papi antivinuticor, atania mea velarame. Ona Bapa, ni Putra, ni Spirit Santa. Adi ata ni sodam amen. Amoja Jesu, Bogosam ti patkam, nivaram kam konatla ujantli, Vor sargar sogleatmeng, Bokorun chod goroz aslalyang. चौथो सोमेस्तेर भुरगो जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पुंग बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावन. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पोट जेजू. भाग्यदेव मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पोट जेजू. भाग्यदेव मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्रांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पोट जेजू. भाग्यदेव मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा
ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलडे सर्वेस्फोट तुझे ताय असा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सरकारावर करून चड गरज असलेल्या. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक क्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मरे देवाचे माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सोरेस्पो तुजे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भगवती मरे देवाची माये आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नोमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुझे येता उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस्पो तुझे येता उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां उज्यांतली भू करून चड गरज आसलेल्या. पान 193 दुसरो कडवो घेवया. मुनच्या सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुता मुनच्या सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुता बोसोय आमकां तुझ्या जेवणा मेजार जावच्या आमी खोरी देवाची भुरगीं बोसोय आमकां तुझ्या जेवणा मेजार जावच्या आमी खोरी देवाची भुरगीं. 5 उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मातयो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच सर गुगळ्ळो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिवपरो आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा.
उस्तुऱ्यामध्ये हितून सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे सवे आसा उस्तुऱ्यामध्ये हितून सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे सवे आसा उस्तुऱ्यामध्ये हितून सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ मोच्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमची पातका निवारण कर उज्यांतली स्वर्गारोर भोग करून सोड करत असलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्यांत जेजूची आप परगटणी जुवांव 2, 4 ते 6 जेजून तिका म्हणलें अस्तुरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडना म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दरेकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे पप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगून आनी आमकां पडून दिवनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगिनी मरे देवाचे माये आपापल्या हाती नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवारण कर सगळ्या स्वर्गारोर भोग करून सोड करत असलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची परगटणी मार्कू 1:14 ते 15 जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां येतल्या उज्यांतली, स्वर्गार भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आमच्या हाती नती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुझे ताय सावस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां अणकोणांतल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 संतोषाचो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने ल्यूक 22:19-20. जेजून उणो घेतलो देवाक दिन वासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समर्पूची आसा म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जाता आसतना पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रगतान नवो करार हें म्हजें रगत हांवें ती तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जा. तुझें राज आमकां येवंक तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बोगचितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाची माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पो तुज्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय तुझा पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आबापिया हाते नती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया हाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया हाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज येसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया हाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां गुणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोड गरज आसलेल्या. R30 दुसरो कडवो घेऊया. आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू पडव्यांचो तुका भोसोन करता आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता. लूक 22:40-4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळटल्या रोगताचे दाग थेंबे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें करता शिश्यां सोशी उठून या जाल्यार ते खंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगचितां तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां आतांनी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज येसू. भाग्यवत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे टाय आसा श्रेयामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे टाय आसा श्रेयामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुझे टाय आसा श्रेयामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोड्यांतल्या उज्यांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर भोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्करी करता. ल्यूक 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापिया हाते नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोड्यांतल्या उज्यांतली दर्शन्याक स्वर्गार व्हर भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पोलतोंड एकठांय केली.
ताची वस्त्र काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घालें आनी कांटाचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्यान हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा न मान तुका. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन नती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या वो करून चड बरो नासलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुवांव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून गोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन विनंती कर, आतांनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माये, बापया हातीन विनंती कर, आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा,
उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापिया हाती नती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तर्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येसू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू गो सांका आमची पातका निवार आमकां बळगल्या उजांतली सरकारोर गो करून स्वर्गरो जातलेल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सोरेस्पच्छताय आसा वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले स्वरेस्पचताय शास्त्रमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू भगवंते भाग्यवान मरे मरे देवाची देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले स्वरेस्पचताय शास्त्रमध्ये तू सदो आणि सदव तुझो पूज जेजू भगवंते मरे देवाची माई आम्हा पापिया हाती विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ माझ्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्यात मेन, करून चड गरज आसलेल्या. पान 188 दुसरो कडवो घेऊया. क्रिस्तासू आमच्या सगळ्या काळजांनी, क्रिस्तासू आमच्या कोमळ मोनानी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनूय कानांनी, क्रिस्तियो आमच्या निर्मळ कुडींनी, क्रिस्तुलो आमच्या दोनूय कानांनी, क्रिस्तियो आमच्या निर्मळ कुडींनी. 5 ओर्काचें मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाका, खुर्सार मारलेले नाजरेंतकार जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमच्या आपा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगचितां तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश फोच्या टायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पापी हाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले
सरेस्फोर चेटायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यांक खातीर विनवणी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भले सरेस्फोर चेटायसा स्त्रियांमध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू भाग्यवान मरिये देवाची माई आम्हा पाप्यांक खातीर विनवणी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यान व्हड सगळ्यात सगळ्यात करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाबा सुरच्या तुजें नांव व्हड जावं, तुज्या राज्यात आमकां येवं, तुजी कशी जशी सरळ जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगचितांव तशें आमची पातकां भोगूच आनी आमकां आतांनी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Naman Maria Kripin Murule, Suras Postain, Sao, Strem Turtun Sodor, and Sudai Put Jesus. Bhagwan Maria Devaki Mai, Ama Papi Ati Vinatikur, Atani Amcha Monacha Velar, Amen. Ona Bapa, ni Putra, ni Pavitra. Adi Ata ni Sada Kala, Amen. Moja Mogaje Jesus, Bogosangkam Bogosangkam Cimpatka, Nivaram Kam Konatlia Ujan, Sorgar Sorgar Goroza Sloliang. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचे देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको सर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या पासडींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक भोगचितांव तशें आमची पातकां भोगूच आनी आमकां आतांनी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे तायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती नटी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदाकाल ओ माझ्या मोगाच्या जेजू भोगो संकामची पातका निवारम काय म्हटल्या उजांतली सत्यां स्वर्गारोन भो करून स्वर्गारोत असलेल्या चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता जुडी 13:18 म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां भोगून आनी आमकां तायणी दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आपापल्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा
ओस्तुर्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियांची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तुर्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियांची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तुर्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियांची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तुर्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियांची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तुर्यामध्ये तू सदो आणि सदोई तुझो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियांची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां श्रीपादका निवारका पवित्र औषधांतले ओ स्वर्गार भोग करून चड गरज असलेल्या पांचवो ओर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र कोणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजुलान न्हेसलेली एक बायल चे पांयां तोड आसलो चंद्रीम आनी चे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचे चुकलेल्या गोष्टींता तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां नाका वायटांतली आमकां निवार. मान मध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नवांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमांमध्ये कुटपेन बोलले सर्विस पोर्टचे ठाय आसा ओस्तुऱ्यामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू भगवंत मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पवित्र उज्यांतली स्वर्गार सगळ्यात भोग करून चड गरज असलेल्या थोड्यो घडयो आमी ओगेपणांत रावया. ह्या मागण्यांचो परिणाम आमचेर
आनी आमी मागलेल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणींचेर जावं. नमान राणी काकुची माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी परवासो आमी पोरबेची सेवेची बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून उदार करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शेळांनी तुजी काकुची नदर घाल. तू कोणवाले मोगाळ धुलो वांगवार मरिये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. वागीवर देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजू वाचयला आमकां फावो जावच्या. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे खूब पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी भासायलेले आसा ते आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता हांव. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो उगडास कोरी बोखावणवाळी आंकवार मारये. केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्याच्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें नालासरो दिनासतना उरलो म्हणून. पातयोन्या बोरवां शार हांव येता तुजे वेंगे ते आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सरशी तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करूं नाका म्हज्या मागण्याची पूण दुयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तर्का खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले चाकरीचे लांबिकायेचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हण सुवादी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. चड व्हड पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावड्याची संशक्ती दाखयता. काळजान गोर धरतल्यांक पोटा दिता. पदवेदारांक संवसारा वयले शेवटिता. इणोळक्यांक सुवारता. भुकेल्यांक बरे बरे दाण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रित्यांनी आतांनी धाडटा. अब्राहामान ताची स्तुती खातीर सगळ्याक आमच्या पुर्वजांक केल्ल्या उतराचो आपले काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदा सदाकाळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. R35 घेवया. Portea satsagi roman korta sorun diun adyoriti sevador novodorta soivace vinșoiamce Gospod God, Gutamucar, Tirvado Asomavar, Soy Morten Vishoy Dinar, Priticha Babak Amcha, Soy Divon Udadacha, Morgotun kalsatona Vonduya Vakarnuya Sola
त्रिपूर्णा मागुया सासना सासना आमेन. तुवें तांकां स्वर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो लोटो मागुया. देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र कुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबण आसनाची सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक.